खरी भावलो कालो कांधाव थकलो सोमिया उजवाड़ तुझो देखो सोधून दुखा आईलो सोमिया तुझे गरी भावलो कालो कांधाव थकलो उजवाड़ा पावय माखा असता ताव सता वाड़ दाखय माखा परणा ताव जीविता पुत्रय माखा तुझे वाटेम सदास दयेम सलय माखा पांगय उजवाड़ खालसा त्या कालो निभा सदा वाटे माखा तो एक साधा टाकोण माखा पर्वो सो तुझे बघा वाईठा विज्ञान सोम्या तू मुझो सोडवोंडा सोधून तुखा आयलो सोमिया तुझे घरी पावलो कालो कांधाव थकलो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्म्याचे नावे आमेन आमच्या सोम्याचे सुख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोख आणि पवित्रत्म्यासो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो सोम्याच्या जिवंतपणाच्या ह्या बागी दिसा पवित्र येवकारिस्ताचो मिस्तेर नियाळूंक तो संभ्रमूंक आमी एकठांय जाल्यांव सद्या काळाच्या 17व्या आयतारा आमी आसांव आनी आयच्या दिसाची देवस्तुती आमकां आपणासो मोग करतल्यांक देव सकड संगती तांच्या बऱ्याक पडाशें करता म्हणलो भरवसो दिता आनी ह्या खातीर देवासो आमी मोग करीसय आनी ती विसवण आमी करीसय म्हणून आमकां उलो दिता आनी हो उलो आमी आपणावंक जायसचे कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी आमी मागया हें अर्गां बलिदान आमी भेटयत आसतना फाटल्या दिसांनी देवान आमचेर ओतल्या सर्व आशिर्वादा खातीर कृपे देण्या खातीर आमी ताका अर्गां दिव्या हे घडीभर आमचे इरादे आमची मागणी देवाक आमी समर्पण दिव्या हे पवित्र बलिदान फावो ते परी भेटोवच्याक आमचें उणेपण आमची पातकां आमची अस्कतकाय आमी उडासा खाडया आनी देवा लागचें बोक्साणें आमी मागया संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्या उसारून सांगता मनां चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें सायतलीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोगवड अपराध ह्या पसत बागे हांव सदांच अंकवार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागी विनंती करात म्हण प्रार्थून मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करूं आनी आमची पदकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं आमीन सोमिया का कोल्ड
कोल्ट सोमिया का कोल्ट महिमा देवा कोसरी आली शांति ताचा इष्टा सोसारी सर्वे स्पोरा देवा सर्गी थाराया सर्पद्वेदा देवा बापा आभी तुका नमस्कार करताओ आभी तुका दीन वास्ताओ तुझा थोर वैभव वापासो आभी तुका वापरताओ सोम्या जेजू क्रिस्ता बापा जाये क्या स्पूता सोम्या नेवा देवा छे शेलिये तुसो सारा छे पाप कारता आमची खाकुत तो बापाचा उज्वाग बोसलाय आमचे मागने मानून घे तिच्या पवित्र त्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू भवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थुया देवा तुजेर पात्येतल्यांक तुंस सांबाळताय तुजे विणें कितेंस पवित्र न्हय कित्याकस मोल ना अदीक अदीक तुजी काकूळ तामकां दाखय आनी आतांस तावन आमचें काळीस सदां काळ बालतल्या देण्याचेर दवरच्याक सरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितांत फावो तो उपयोग करूंक तुंस आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलोवन व्हर हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन रायांच्या पहिल्या पुस्तकांतले वाचप गिबेयोनान सर्वेस्पोर सल्मावक राती एका दिश्टी पडलो देवान ताका सांगलें हांवें तुका कितें दिवंक जाय तें माग सर्वेस्परा म्हज्या देवा तुवें म्हाका तुज्या सेवकाक म्हज्या बापाय दाविदाचे सुवातेर राय केलाय पूण हांव अजून भुरगो आनी हांवें कितें करूंक जाय तें हांव नेणा तुवें विंचून काडलेले पर्जे मोदे तुजो सेवक आसा ही पर्जा इतली व्हड आसा की ती मेजूंक वा आटपूंक जायना तुजे पर्जेक नितीन चलोवंक आनी बऱ्या आनी वायटा मदलो फरक समजून घेवंक गरज आसली जणवाय तुज्या सेवकाक दी ना तर येदे व्हड पर्जेक चलोवन व्हरूंक कोण सकत सल्मावन केल्लें हें मागणें सर्वेस्पराक मानवलें देखून देवान ताका जाप दिली तुवें तुजे पासत लांब आवक वा ग्रेस काय वा तुज्या दुस्मानाचो जीव मागोंक नाय बागार न्याय निर्णया खातीर गरज आसा ती जणवाय मागली इतलेंच तुवें मागलें देखून हांव तुवें मागलेलें तें दितालो हांव तुका इतले बुदवंतकायेन आनी जणवायेन भरलेलें काळीज दितालो की तुका समासम आजून कोणूच आसलेलो ना आनी तुजे उपरांत कोणूच आसचो ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार तुजे उपादेसासो सर्वेस्पोरा हांव कितलो मोग करता
तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोकता तुजे उतरपालचे म्हळ्यार मुझो दैजासो वाटो असो हांवें निर्धार केला सर्वेस पोरा तुझ्या तोंडांत हांव येता ती नियामा म्हाका रुपयांनी बंगारा प्रासड मोला दी तुझ्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोकता पूण तुज्या साकराक बसयल्या त्या परमाणे तुज्या मोगान म्हाका बुजयानी धर दी कणवळायेन म्हाका वागय आनी म्हजो जीव वांचतलो कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांत आसा म्हजी धादोसकाय तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोकता देखून सापूट भांगारा प्रास तुज्या उपादेसाचो हांव मोकरता वय तुज्या कायद्या प्रमाणे हांव चलताना सरतारांच्यो फटकिरो वाटो हांव काटालता तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोकता तुजी कशी करीस विची देखून हांव ती पालता तुज्या उतराचे उगडापण मोती कुसवा आनी साद्या काळजांच्यांक समजोणी दिता तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोकता तुज्या उपादेसाचो सर्वेस पोरा हांव कितलो मोकता सां पावलून रोमागरांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप ह्या शिवाय आपणासो मोग करतल्याक म्हणजे जाका आपणें निश्चीत केल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सर्व संगती देव तांच्या बऱ्याक पडाशो करता म्हूण आमी जाणा जांकां विसून काडचे आदींच तो वळखोवन जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सरक्याची जावंकू ताणें निर्मिलां अशें जायत्या भाव भावडांच्या घरांत आपल्या पुतान मलगोडो पूत जायजे म्हूण ताणें येवजिलें ह्या पासत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयली जाका ताणें आपयली तांकां ताणें निधिवंत केली जाका ताणें निधिवंत केली तांकां ताणें आपले महिमेवंत भागीदारां केली देवाचें उतर हें देवाचे वड उपकार हालेलुया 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 सर्गा संवसाराच्या धन्या कित्याक सर्गींच्या राज्याचे गोट लारांत तुवें उघडल्या हालेलुया हालेलुया हालेलुया
सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू माते वापरमाणे जेसू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या। त्यावेळी जेसू लोका सोम्या लागी म्हणालो, सर्गींचे राज्य म्हळ्यार शेतांत पूर्ण दवरलेल्या एक धिरव्या बरी कोण एकल्याक तें मेळटा आनी तो परत्यान तें लिपयता, उपरांत संतोशान वसून तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकता आनी तें शेत मोलाक घेता। सर्गींचें राज्य म्हळ्यार बरीं मोतयां सोदून वेतल्या एका सावकारा बरी चड मोलाचें एक मोती ताका मेळटास, तो वेता आनी आपणाचें आस्त बदीक सगळें विकून तें मोती तो मोलाक घेता। परत्यान सर्गींचें राज्य एक जाळा बरी, ते दर्यांत उडयतास सर्व जिन्साची मासली तातूंत सांपडटा, जाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसून मासली विंचतात, बरी मासली बाटयांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात। तेच परिघडतलें संवसाराच्या अंतकाळार, देवदूत वेतले आनी खोट्यांक बऱ्या तावन वेगळें कर्न उज्याच्या आकट्यांत उडयतले, थंय जातलो विळाप आनी दांत किरलोणी। हें सगळें तुमकां समजलें मू? विचारलें जेजून। वय, जाप दिली तांणी। तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राजा विशांत शिकवण घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक घर धन्या बरी जो आपल्या भंडारांतलें नवें आनी परने भायर हाडटा। देवाचें उतर हें वाखणी तुका ख्रिस्त। आपलो मोग करतल्यांक देव सर्व संगती तांच्या बऱ्याक पडाशें करता। जेजू ख्रिस्त थंय मोगाळ भावानो आनी भयणीनो, एक दुर्बळो व्यक्ती आपल्या एका घोड्याक काण घेवन तो आपलो दिसपट्टो ग्रास जोडतलो, त्या घोड्या भायर ताका दुसरी वाट नातली आपलो दिसपट्टो ग्रास जोडूंक। पूण एक दीस तो घोडो तसो तो अवचित रानाक धांवून वेता आनी अशें तो घोडो तो होगडायता आनी हें पळोवन लोकांक बिरमोत दिसता आनी ताका बुजोवंक ते येतात, हळे तुका हळे आमकां तुजी बिरमोत दिसता, तुवें तुजो म्हण नासतलो एक घोडो सयत होगडायलो आनी एक घोडो खाण घेवंक तुज्यान तांक ना, तूं निर्भागी। आनी ताका जाप दिवन हो व्यक्ती म्हणटा, सक्कड देवाचें निर्मोळें। थोड्या दिसा उपरांत तो धांवून गेल्लो घोडो पाटी येता आनी पाटी येता आसतना आनीक चड 5 घोडे ताचे संगी येतात आनी हें पळोवन त्या व्यक्तीक संतोश जाता आनी तांकां तरबेत करूंक तो लायता आनी लोक परत येता आनी म्हणटा, आतां जाल्यार तूं बागी, कित्याक तुका एक घोडो आसुल्लो आतां तुका 5 मेळ्ळ्यात, तशें तूं ग्रेस्त जालाय आनी तूं जावन आसाय आतां बागी। आनी हो परत जाप दिता, सक्कड देवाची खुशी। थोड्या दिसांनी तसो पूत ह्या घोड्यांक तरबेत करनासतना तो घोड्या तावन पडटा आनी आपलो पांय मोडटा आनी लोक परत्यान येता आनी म्हणटा, आरे तूं निर्भागी, कित्याक तुजो पूत पडला, तसो पांय मोडला आनी ताका चिकित्सा करूंक तुका जाय तो खर्च जातलो, तो समाज जातलो की ना तेंय कळीत ना। पूण हो व्यक्ती देवभिरांत तसो मनीस तो देवाचेर भरवसो ताका आसलो, तो म्हणटा ही देवाची खुशी जावं दी। आनी थोड्या दिसांनी थंयसर त्या गांवांत एक झूज उडता आनी त्या झुजा खातीर त्या गांवांत आसल्या सक्कड गट मोटू तरणाट्यांक
येवन व्हरतात आनी ते झुजांत थंयसर मरण पावतात. पूण ह्या व्यक्तीच्या पुताक ते सोंड वेतात कित्याक तसो पांय मोडिल्लो आनी असो तसो पूत त्वच्या संगी उरता. जे कितें ह्या व्यक्तीच्या जिणेंत घडलें कश्टाचें आनी दुखाचें घडीत ताणें सकड देवाची खुशी म्हूण खाण गेलें आनी देवाच्या खुशेक ताणें खालती मान घालो आनी अशें सकड ताच्या बऱ्याक पडलें. मोगाच्यानो जायते संगती आमच्या जिणेंत घडतात. थोड्यो संगती आमकां संतोश दितात तर थोड्यो संगती आमकां बेजाराई हाडटात, आमकां दुखी दितात. प्रत्येक सावन केदना आमचेर पिडा शिडा आनवरां येतात, कश्टांची परिस्थिती उदेता, सळवणी लाबता, ती स्विकार करूंक आमकां कश्ट मारतात. खंडी सावन आतां कोवीड पिडे निमती ह्या परिस्थितींत जायत्यांक आमकां असलो अनुभव जाला जावंक पुरो. आमच्या कुटुंबाच्या जायत्यांनी आपली कामां होगडायल्यांत, नव्या कामाचो अवकाश आसलो होगडायला, आमची सपनां ती अर्ध्यार रावल्यांत. जायतीं भुरगीं युवा जाणां तांचे शिकप तांचो फुडार अनिश्चित जाला. आमचें जिवीत तें एक घुसपटशें जालां आनी ह्या वेळार आमी आमच्या मतीक नकारात्मक चिंताप येवचें सहज. सकड आमी विचारूंक पुरो देवाक कित्याक अशें घडोवन आसा, आमकां खंत जाता, आमी देदेस्पोर जाता. मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो, आयच्या दुस्पवास्तपांत सां पावलाचीं उतरां आमकां भरवसो दितात, ह्या दिशेन आमकां उसवाड दितात. सां पावल म्हणटा जो कोण देवाचो मोग करता ताका देव सकड संगत्यो ताच्या बऱ्याक पडाशें करता. म्हणजे देव आमच्या जिणेंत वांटेली, आमचें जिवीत आमची मात्र मांडावळ न्ही, बगार देवाचो हात, देवाचें योजन आमच्या जिवितांत आसा. सां पावल म्हणटा देवानस क्रिस्तातय आमकां रचल्यांत आनी ताचें सारकें जावंक आमकां नेमल्यात, निर्मिल्यात. आमकां ताणें नितीबोंद केल्यात आनी आपल्या महिमेंत आमकां येदोळस ताणें भागीदार केल्यात. जर आमी ताचें हें योजन आमच्या मतींत दवरतांव, ताचो मोग करूंक आमी विंचतांव, ताचेर भरवसो दवरतांव, ताचेर आमचो भावार्थ थीर करतांव, तर देव सगळ्यो संगती पाड आनी बऱ्यो कश्टांच्यो आनी सुखाच्यो आमच्या बऱ्याक पडाशें करता. आमकां सकड बऱ्योच संगती दिता म्हण न्हय, आमकां जैतस लाभयता म्हण न्हय, बगार सकड संगत्यो सकड घडिता तो आमच्या बऱ्याक तो वापरता. विज्ञानांत आमी शिकल्यांव आकाशार नक्षत्रांचो एक पुंजो म्हण आसा, नक्षत्रांचो एक गुंप. लक्षिल्लीं तीं नखेत्रां जर आमी एक लायन घालून घडसिलीं थंयसर एक सोबीत आकृती उदयता. ती विज्ञानीक मात्र न्ही, आमकांय ती पळोवप येता. आकृती सलीस न्ही, आकृती पळोवंक पयलें नखेत्रां पळय जाय आनी त्या प्रमाणे ती घडसूंक आमकां कळीत आसत जाय. तवळ मात्र ती सोबीत आकृती आमच्या दोळ्यांक ती दिसून येता. कशें रंगोली सोडयतना पयलें डॉट्स घालतात, उपरांत त्या प्रमाणे ती घडसितात, तवळ मात्र ती रंगोली सोबीत थंयसर दिसता. आमच्या जिणेचीं घडितां जावन आसात नखेत्रां वा ते डॉट्स आल्या बरी, ती आमी देवाच्या जणवायेन घडची जाय. तवळ मात्र देवाची मांडावळ आमच्या जिणेंत आमकां दिसून येता. जायते बोटी आमकां अनुभव जाला जावंक पुरो, कितलेशीं घडितां आमच्या जिणेंत घडल्यांत त्या घडये आमकां ती समजूंक नात, पूण वर्सां पाशर जाताना मागीर आमकां ती समजल्यांत आनी सकड देवान ताच्या आमच्या बऱ्याक ती पडाशें केल्यात. कित्याक आमी देवाचो मोग केला, ताचेर भावार्थ आमी दवरला, ताचेर भरवसो आमी दवरला. जायते नव्यो संगती ह्या घडितांनी आमी शिकल्यांव, जायत्यो संगती ते आमकां सदांच्यो जाल्ल्यो, ताचें मोल आमकां कळीत जालां. जायते आमचें मोगाचें तांचें मोल आमकां ह्या घडितांनी आमकां कळीत जालां. देखून भोव गरजेचें आमचें जिवीत देवाची मांडावळ म्हणून वळखून घेवचें आनी हर एका घडितांत ताचो मोग करूंक आमी विंचचें. ताचो मोग करचें म्हळ्यार ताच्या पुता जेजू सारकें जावचें,
ताचे उपादेस आमी पाळचे, जेजूनू दाखयल्या वाटेन चलचे। म्हज्या जिणेंतली हे घडीत ही परिस्थिती म्हाका कशें जेजू सारखें जावंक ताच्या वाटेन चलोंक कशें म्हाका एक अवकाश म्हणलें तें पारखून त्या प्रमाणें चलचें। आयची सुवार्ताय आमकां सर्व प्रस्तू वस्तू प्रास जेजूक विसूंक आमकां उलो दिता। वेगवेगळे सर्गींच्या राजाचे वपारी जेजू आज आमचे मुखार दवरता। जर हे वपारी आमकां समजा जाय पयल्यान पयलें आमी समजून घे जाय सर्गींचें राज म्हळ्यार कितें। आमी सदांच आमच्या बापा म्हळ्ळें मागणें म्हणटा आनी आमच्या बाबा मागणें म्हणटा आसतना बापा तुजें राज ये म्हण आमी मागता। कसलें राज आनी तें केदाळा येता मोगाळ बाबा भयणीनो। पयल्यान पयलें सर्गींचें राज म्हळ्यार एक वस्त न्हय, एक आस्त न्हय वा एक चिंताप न्हय। सर्गींचें राज जावन आसा एक व्यक्ती आनी तो व्यक्ती जावन आसा जेजू क्रिस्त। जेजू आपल्या परगट जिणेंत सर्गींचें राज लागीं पावलां। पातकी जिणी बदला बरी खबर सतमाना म्हणटा आसतना तो आपणाकच आपणास विशांत तो उलयता। तें येदोळस येवन जालां आमचें मोदें तें आसा। देखून ताका आपणावच्यांत ताची खुशी करच्यांत आसा सर्गींचें राज। दुसरे दुसरे रितीन दुसऱ्या दुसऱ्या हंतांनी दुसऱ्या दुसऱ्या गणितांनी हे सर्गींचें राज जेजू आमकां मेळटा। वेगवेगळे अवकाश आमकां दिता। आमचे जिणेंत येवची हर एक गणित आनी ते घडये आमी करची ती विसवण आमकां सर्गींचें राज आमकां जोडूंक आदार दिता। सुवार्तेंत सर्गींचें राज शेतकाराक मेळ्ळेल्या त्या दिर्व्याक, सावकाराक मेळ्ळेल्या मोलादीक मोत्याक आनी दर्यांत उडयलेल्या जाळाक सरी करता। शेतकार दिर्व्याक सोदून नातलो, तें शेती ताचें न्हय, तो आपलें दिसपोटें काम करनासलो आनी अशें आसतना तें दिर्वें पूर्ण दवरलेलें ताका तें मेळटा आनी तें मेळटास तो तें वळखता आनी तें आपणावंक हर सॅक्रिफीस तो करता आनी तो आपणायता। आमच्याय जिवितांत जेजू हें दिर्वें आसा, सदांच आसलें पूण तें लिपोवन आसलें, पूण ह्या घडये ह्या परिस्थितींत म्हाका तें उगडापें जाता आनी ताका वळखून ताचो मोग करूंक विंसच्यांत आमी ताका आपणायता। दुसऱ्यान शेतकार सावकार मोत्यांक सोदून वेता आनी ताका तें मेळटास तो आपलें आस्त बदीक सगळें विकून ते मोती तो मोलाक येता। आमी जेजूक सोदून आसता आमच्या जिणेंत आनी थोड्या गणितांनी आमकां तो भोव लक्षल्यान आमकां तो मेळटा आनी तवळ आमी ताका आपणायचय आनी ताचो मोग करीचय। झाड ते दर्यांत उडयलेलें तातूंत सकळ जिन्साची मासली मेळटा आनी बरी कितें तें विसून काडीचय। थोड्यो संगती जोडी जाय तर थोड्यो संगती आमी सॅक्रिफायस करचे पडटा। आमच्या जिणेंत येवच्या सकळ गणितांनी जेजूची वाट कसली, कशें हांवें ताका विंस येता, कशें ताका ताची वाट हांवें आपणाव येता म्हूण ती जोगत्या रितीन विंसून काडीचय पडटा। आमच्या जिविताच्या हर एका गणितांत सर्गींचें राज जेजूक आमी वळखचाय आनी ताका आपणायचाय। ताची खुशी करच्यांत आनी ताचे सारकें जावच्यांत आसा सर्गींचें राज। जाणटो सल्माव राय पयल्या वाचपांत आस्त बदीक वड राज्य लांब आवक विसारचें सोडणू तो जाणवाय विंचता। सिरकाच्या ग्रंथांत आमी पळयल्यार जाणवाय जावन आसा देवाचें आनी एक नांव म्हणजे सल्माव राय देवाकच विंचता आनी सगळें जिखता। सर्व वस्तुप्रास जेजूक आमी विंचया। आमच्या जिवितांतलें हर एक घडीत कश्टांचें दुखाचें वा संतोशाचें जावं दी आमकां एक हातेर ताचें सारकें जावंक, जावं दी आमकां एक अवकाश ताची खुशी करूंक ताचो मोग करूंक आनी सर्व संगत्यो सर्व गणितां देव आमच्या बऱ्याक पडाशें करतलो।
ही सुकृपा येवकारिस्तांतल्या जेजू लागीं आमी मागया. सोमेस्तां आमी आमची बवार्थाची उसारणी करया. सत्मानता देवाक सर्व पदवेदार बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रस्नाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या स्पुताक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरवीं गर्भी संभवलो आंकवार मर्येतांव जल्मालो पोंस पिला तका ताणें कस सोंसले तका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखेपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवांत जालो सर्गार सोडलो सर्व पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुवी करूंक येतलो. सत्मानता पवित्र आत्म्याक कातोली पवित्र सभेक भक्तांचो एक तार पातकांचे बोगसाणें कुडीचे जिवानपण सासणाचे जिवीत आमीन. देव आमचो मोग करता आनी केदना आमी तसो मोग करता ताचे वाटेन चलता आमची हर एक मागणी तो आयकता आनी आमकां सांबाळता. देखून आमची मागणी सर्वेस्परा आमच्या देवा मुखार ह्याच भरवशान आमी दवरया. मोगळा बापा, पवित्र सभेच्या सर्व मुखेल्यांक पापसैभाक विस्पांक याजाकांक आनी धार्मीक भावा भयणींक आपल्या आदर्श जिणेद्वारे तुजी बरी खबर सर्व लोकांक परगट करूंक गरज आसली कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा मागणे आयक. आमच्या राजकारभाऱ्यांक राख आनी सांबाळ. तांणी परजेच्या बरेपणाक कळनासतना वावरिशे तांकां तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव. आमचे भोवारी पोटाक खाण नासतना कोश्टूंच्या भावा भयणी थंय आमी उदार जावच्याक आनी कितेंच खाण विबाळिना जावच्याक आमची मोत उजवाडाय म्हूण मागता हांव. आमची देणी आमच्या स्वार्था खातीर न्हय बगार पेल्यांच्या उदरगते पासून म्हूण वळखून ह्या दिशेन कार्याळ जावंक आमकां फावो कर म्हूण मागता हांव. सोमेस्त पिडेस्तांक आनी प्रायवंतांक तुका आमी समर्पिता. तांकां तूं बरे भलायकेन सांबाळ. तांची सेवा करतल्यांक आशिर्वाद दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. एवकारिस्ताच्या मेजा भोवारी हजर जाल्लेल्या आमी सोमेस्तांनी दिसपोडते जिणयेंत खरी विंसोवणी करून तुज्या राजा खातीर सदांच जियेशें कर. आमी एकामेकाचे गरजेन सदांच पावोंक माया मोगान कुटमान जियोंक तुजी कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा कोवीद पिडे निमती उदेल्ली ही परिस्थिती कश्टांची आमी तुका समर्पिता. कोवीद पिडे निमती आंतरलेल्या सोमेस्तांक ससनाचो विशय तूं दी. पिडेंत कश्टतल्यांक बरी भलायकी तूं लाभय आनी ह्या दिशेन सेवा दितल्या सोमेस्तांक फावो तो प्रतिफळ तूं लाभय. वखदाच्या सोदनेरासच्या धाकतेरांक तूं फावो ती जणवाय दी आनी आमकां आनी सगळ्या संवसाराक ह्या मारेकार पिडेतांव तूं बेगीनच निवराय म्हण आमी तुजे लागीं मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमची खासगी प्रार्थना आमची मागणी सोम्याक देवाक आमी भेटोवन दिव्या. सर्वेस्पर आमच्या मोगाळ बापा, जे कितें आमच्या जिणेंत घडता तें सकड तूं आमच्या बऱ्याक पडाशें करताय म्हणलें तें मानून घेवन तुज्या पुता जेजूच्या सारक्याची जिणी आमी जियोंक तुका मानवोंक आमकां तूं फावो कर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमीन. जीवन मोजे जे माखा दिले तुवे वो पुनीता सर्वस मोजे या बुढ़िया वायना सवे ये तू सोम्या काले मोजे खाते भोले
सगे दुख कातळीचेर सारखे तुझे मोखाम तुझा पुढे देवी तुवे दिल्ली माखा तुका भेटयता सगळी आधार तुझो गी तू माखा सात जाऊन तुझी सकाळी हे सोम्या जीवन मुझे जे माखा दिले तुवे सर्वस मोचे या वोडिया वाईरा सभे मुझा भावा भयणीनो मुझे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानतात असले जाव म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकडे बहिलेक सर्वेस्परा तुझ्या उदारपणान आमकां दिल्या ती देणी आमी तुका वोपताव ती तूं दयेन मानून घे ह्या बलिदाना वरवीं आमकां ह्या संवसारांत पवित्र कर आनी सासणाच्या सुखाक पावय हे आमी मागताव आमच्या सोम्या जेसूचे नावे आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमची ही खळसा उभारुया आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशे आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारांनी सासणाच्या देवा सर्व काळ्यांनी सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका दिन वासूंक फावो हो हो कायदो नितीसो आनी ह्या आमच्या फायद्यासो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवें जिवीत नवें आपल्या कश्टां मरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखले आमा समेस्तान जिवी सासणाचे आपल्या महिमे वंसर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सर्गींची देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र पवित्र दरबारां सो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका छैच सर्वेस पोराजे नावी येता ताका जय सर्गी तुका छैच सगी तुका चैचे बापा करोसो तुम पवित्र तुंस सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्याक दाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस खुशेन क्रिस्त मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें वुंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपले आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पुची तेस परी जेवण जातास ताणें काल्स घेतली
तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काळस नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत पातकांचें बॉक्साणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी सोमेस्त मनशा पसत तें वारोवतलें हे म्हज्या उडासा करात बावर तसो गुट परगटूया मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नो व्यागे तो लो जेजू मेलो जेजू जीवन झाला जेजू नो व्यागे तो लो बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवांतपणासो आम्ही भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोवंडो आनी सडवणेची काळस तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा अके पृथ्वीमेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा जेराल्डायसाक आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जिवांतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकुळत कर तांकां आनी तुज्या इश्टगतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मरये देवाचे माये सांगाती भाग्यवन सोसे तिसो पती भाग्यवन दम दुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्रत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेधार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणी आमी म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येव तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पात्रां बगस आनी आमकां पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवेतांत स्वस्थकाय आमकां दी सर्गेचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अत्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय कित्याक राजवटी पदवी आनी महिमा तुजे सस्नाच्या सस्नाक सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ तुमची येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्यासो तुमचे सव्यासो माया मोगासो आनी एकवट असो गुर्त जावन एकामेकाक शांती पटोवया देवाची शेणी तू संसाराची बाप काढताय
आमची खापोत देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमची खापोत देवाचे शेये तू संसाराचे पाप काढताय आमका शांती दे ही देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी मोगाळा जेजू तुम भोव पवी सक्रामेंतान खरोच हजार आसाय म्हूण हांव फाती येतां सर्व वस्तू प्रास चड हांव तुजो मोग करतां आनी तुका म्हज्या अत्म्यांत घेवंक आशेता जेजू हे घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसाद्य तरी अत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरतां आनी हांव तुजे तें संपूर्ण एकवटीत जाता जेजू तुजे तावन खेदींच हांवें वेगळो जावंक म्हाका सोडिनाका आमेन तुमी मोजो गोडली हाउ ताजी शेणी तुमी मोजो गोडली हाउ ताजी शेणी तुमी मोजो गोडली हाउ ताजी सोमी पोस्ता प्रशांती तळूता तांबोची भागता जीवाक मोझा नव्या सोमी गठाय दिता सारखी दीट वाडदा को सोमी सलो भोरता सोमी मोजो घोवळी हांव ताची शेळी सोमी मोजो घोवळी हांव ताची शेळी सोमी मोजो प्रार्थुया देवा आमच्या मोगाळ बापा ह्या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गठायेन भरलाय सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय हे आमी मागतांव तुज्या पुता येशूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्म तुमचे आशीर्वाद घालो आमेन वसोन यात क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार मुखा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता तुझे कुरपे बोला राज तुझे परगटा
मोखा संदेश घेऊन सोम्या मी वेदा तुझे कृपे बोला रास तुझे परगता मासार धन तुझा पोषण आमचे केला कृपे बेजावानी आमका तुवे भरल्या तुझ्या मोखा मुखा काळी मुझे लास्ता सेवा तुझी करू उर्वे मुखार सरता मुखा संदेश घेऊन सोम्या मी वेता तुझे कृपे बोला रास तुझे परगटा मुखार पुत्रा सोवे आमक्वार मरी आशीर्वादी आमका भगवत पुरुषाचे कुर्वेन द्वार आमका आमचे देवा आमच्या अंतस्मरणातले बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नवी आमेन।